नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं राजश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. 2008 वर्सा मुंबयच्या आतंकवादी हल्ल्यांतलो आरोपी तहव्वूर राणाक अमेरिकेंतल्यान प्रत्यार्पण करप हें मोदी सरकाराच्या राजनैतिकतेचें यश अशें केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी म्हळां. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी काल ब्रातिस्लावा आनी स्लोवेकियाचे समपदस्थ पीटर पेलेग्रिनी हांचे कडेन बसका आनी प्रतिनिधी मंडळ पातळीचेर चर्चा केली. महावीर स्वामींची 2623वी जयंती म्हणजेच महावीर जयंती आयज भक्तीन आनी उमेदीन मनयतात. IPL T20 क्रिकेटात काल रातीं अहमदाबादाच्या नरेंद्र मोदी स्टेडियमार गुजरात टायटन्सान राजस्थान रॉयल्साक 58 धांवड्यांनी हारयले. ISSF विश्वचषक 2025 सर्तींतल्या नेमबाजीत भारताच्या आर्या बोरसी आनी रुद्राक्ष पाटील हांणी मिश्र 10 मीटर एअर रायफल सर्तींत रुप्या पदक जिखलें. आतां पुराय खबरो. 2008 वर्सा मुंबयच्या आतंकवादी हल्ल्यांतलो आरोपी तहव्वूर राणाक अमेरिकेंतल्यान प्रत्यार्पण करप हें मोदी सरकाराच्या राजनैतिकतेचें यश अशें केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी म्हळां. भारतांतल्या लोकांकडेन वायट वागणूक करपी सगळ्यांक परत हाडपी ही सरकाराची जापसालदारकी अशें तांणी सांगलें. खासगी टीव्ही चॅनलाचेर उलयतना शाह हांणी सांगलें की तहव्वूर राणाचेर भारतीय न्यायालयांत खटलो चलतलो. ही देशा खातीर व्हडली कामगिरी. आयज राणा हाका खासा विमानांतल्यान भारतांत हाडटले अशी खबर आयिल्ल्यान शाह हांणी हें विधान केलां. काँग्रेस फुडारी राहुल गांधी हांचेर नागरिकत्व दुरुस्ती कायद्याविशीं अफवा पसरपाचो आरोप करून गृहमंत्र्यान टिकाय केली. भारत फ्रांसा कडल्यान 26 राफेल मरीन झुजारी विमानां विकते घेतलो. फुडल्या सप्तकात ही औपचारीक कबलात जातली. संरक्षण सुत्रांनी दिल्ले म्हायती प्रमाण 26 राफेल मरीन विमानांपैकी 22 एकल आसनी आनी 4 दुहेरी आसनी आसतली आनी भारतीय नौदळाच्या गरजा प्रमाण ताची रचना आनी तयारी करतले. स्लोवाकियाच्या भोंवडेर आशिल्ली राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी काल ब्रातिस्लावा हांगा स्लोवाकियाचे समपदस्थ पीटर पेलेग्रिनी हांचे कडेन बसका आनी प्रतिनिधी मंडळ पातळीचेर चर्चा केली. दोनूय फुडाऱ्यांनी द्विपक्षीय संबंदांचे वेगवेगळ्या तासांचेर आनी सामायिक जागतीक आनी प्रादेशीक हितसंबंदांच्या मुद्द्यांचेर चर्चा केली. तशेंच 2 समजिकायेच्या कबलातीची देवाणघेवाण जाली. हातूंतली एक म्हळ्यार भारताच्या राष्ट्रीय लघु उद्योग महामंडळ लिमिटेड आनी स्लोवाक वेवसाय एजन्सी हांचे मदीं MSME क्षेत्रांतलें सहकार्य आनी दुसरें म्हणजे सुषमा स्वराज परराष्ट्र सेवा संस्था आनी स्लोवाक परराष्ट्र आनी युरोपीय वेव्हार मंत्रालय हांचे मदलें सहकार्य आसा. भारत आनी युनायटेड किंगडम हांणी आर्थीक सेवा क्षेत्रांत फिनटॅक आनी डिजिटल अर्थवेवस्थेत सहकार्य चालू दवरपाच्या तांच्या वचनबद्धतेची पुष्टी केल्या. काल दोनूय राष्ट्रांनी लंडनात 13वो आर्थीक आनी वित्त संवाद आयोजीत केलो. अर्थमंत्री निर्मला सीतारामन हांच्या फुडारपणाखाला भारतीय शिष्टमंडळान युकेच्या राहेल रिव्ज हांच्या फुडारपणाखाला आशिल्ल्या शिष्टमंडळा कडेन उंचेल्या पावंड्यावेली उलोवणी केली. लडाख आयज सावन सुरू जावपी लेह आनी कारगिल वाठारांतल्या वेगवेगळ्या जर्दाळू पिकोवपाच्या पट्ट्यांत जर्दाळू ब्लॉसम फेस्टिवल 2025 संदर्भात कार्यावळीची एक माळ आंखता. ईशान्येक मेघालयांतल्या चॅरी फ्लॉवर ब्लॉसम फेस्टिवलाची प्रेरणा घेवन लडाखान भारतांतले एक लोकप्रिय पर्यटन थळ आशिल्ले इको टुरिझमाचो प्रसार करपा खातीर 2 वर्सां आदीं जर्दाळू फ्लॉवर ब्लॉसम फेस्टिवल सुरू केलो. फाटल्या हंगामांत कांय गांवांनी यशस्वी उत्सव जाल्या उपरांत ह्या हंगामांत आनीक गांव जोडल्यात आनी 4 मे दिसा तार गांवांतल्या उत्सवाचो निमणो दीस जातलो, जाका केंद्रीय पर्यटन मंत्रालयान 2024 वर्सा जबाबदार पर्यटन वर्गा सगळ्यांत बरो पर्यटन गांव म्हणून मान्यताय दिल्या. फुडल्या 6 म्हयन्यां खातीर प्रशासनाच्या सगळ्या पावंड्यार नव्या गुन्यांवकारी कायद्यांची 100% अंमलबजावणी करपाक ओडिशा सरकारान प्राधान्य दिवचें अशें केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी सांगलां. शाह नवी दिल्लीत राज्याचे मुख्यमंत्री मोहन चरण माझी हांचे हजेरेंत ओडिशात 3 नवे गुन्यांवकारी कायदे चालीक लावपा-विशीं नियाळ बसकेच्या अध्यक्षपदार आशिल्ले. ओडिशांतल्या पुलीस, बंदखणी न्यायालयां, फॉरेन्सीक आनी न्यायालयीन वेवस्थे संबंदीत वेगवेगळ्या नव्या तरतुदींची अंमलबजावणी आनी सद्याची स्थिती विशीं ह्या बसकेंत नियाळ घेतलो. ओडिशा सारकिल्ल्या उदेंत्या राज्याच्या उदरगती खातीर फुडलो दशक म्हत्वाचो आसा अशें गृहमंत्री शाह हांणी सांगलें. राज्याची फुडाराची उद्देगीक आनी तांत्रीक उदरगत विचारांत घेतल्यार कायदो आनी सुवेवस्था घटमूट करपाक 3 नवे गुन्यांवकारी कायदे म्हत्वाची भुमिका करतले अशें शाह हांणी स्पश्ट केलें. महाराष्ट्रांत महावीर स्वामींची 2623वी जयंती म्हणजेच महावीर जयंती आयज भक्तिभावान आनी उमेदीन मनयतात. 24वो आनी निमणो तीर्थंकर भगवान महावीराच्या जल्माचो उगडास म्हळ्यार महावीर जयंती जैन समाजा खातीर व्हड आध्यात्मीक आनी सांस्कृतीक म्हत्वाची आसा. महावीर जयंतीचें एक मुखेल आकर्शण म्हळ्यार रथयात्रा, जंय भगवान महावीरांची मूर्त सजयल्ल्या रथाचेर दवरतात आनी भक्तिगितां आनी जपा सयत भव्य मिरवणूक काडटात. भगवान महावीराच्या त्याग आनी आत्मशिस्तीच्या मार्गाचेर चिंतन करपाचो हो दीस आनी भक्तांच्या शांती आनी आध्यात्मीक जागृतायेच्या संदेशा प्रमाण जगपाचो हेतू दवरून प्रार्थना, देवळाक भेटी, धर्मादाय कृती, समाजसेवे वरवीं हो दीस मनयतात. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू आनी उपराष्ट्रपती जगदीप धनखड हांणी महावीर जयंती निमतान नागरिकांक खासा करून जैन समाजाक शुभेच्छा दिल्यात. अहिंसा आनी करुणेचें मूर्तरूप आशिल्ल्या भगवान महावीरान आपल्या अहिंसा परमो धर्माच्या संदेशांतल्यान मनीसजातीक नवो मार्ग दाखयलो. अहिंसा हो सगळ्यांत उंचेलो धर्म अशें मुर्मू हांणी एका संदेशांत म्हळां. भगवान महावीरांची सासणाची शिकवण आमकां चड दयाळू आनी सुसंवादात्मक संवसाराचे वाटेर उजवाड घालता अशें उपराष्ट्रपतीन आपल्या संदेशांत म्हळां. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रा वयल्यान आयकतात.
भारत सरकारच्या माहिती आणि प्रसारण मंत्रालयान संवसारीक ऑडिओ व्हिज्युअल आणि मनरिजवण शिखर परिषद म्हळ्यार वेव्ज 2025 आयोजीत केल्या. एनिमेशन, गेमिंग, स्पोर्ट्स, कॉमिक्स, फिल्म मेकिंग अशा साबार आव्हानांनी तुमच्या प्रतिभेचे प्रदर्शन करपाची संद साधपाक क्रिएट इन इंडिया चॅलेंज वरवीं ह्या उपक्रमात वांटेकार जावं येता. अधिक म्हायती खातीर www.wavesindia.org ह्या संकेतथळाक मुजरत भेट दियात. आकाशवाणी पणजी आता मुखावेल्यो खबरो. नवो आधार कायदो डिजिटल पर्सनल डेटा संरक्षण कायद्याच्या अनुरूप आसतलो आनी वापरप्यांचे हित केंद्रस्थानार दवरतले अशें इलेक्ट्रॉनिक्स आनी म्हायती तंत्रज्ञान मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलां. आधार कायदो चालीक लागलो तेन्ना कायदेशीर रचणुके जायत्यो पोकळी आशिल्ल्यो, पूण आयज त्यो भरल्यात अशें तांणी सांगलें. पुराय कायद्याच्या मुळाक वापरप्यांचेर लक्ष केंद्रीत करपी आधार कायद्याची आधुनीक आवृत्ती हाडपाचेर तांणी भर दिला. गरीब आनी मध्यमवर्गीय लोकांच्या जिवितांत परिवर्तनकारी बदल हाडप हें ह्या सरकाराचें लक्ष आसा अशें तांणी सांगलां. एका व्हड घडामोडीत अमेरिकेचे अध्यक्ष डोनाल्ड ट्रम्प हांणी चीन सोडून हेर सगळ्यां खातीर परस्पर शुल्काचेर 90 दिसांचो विराम जाहीर केला. सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत तांणी म्हळां की ही 90 दिसांची सवलत परस्पर आनी 10% शुल्काचेर लागू जातली. अमेरिकेच्या अध्यक्षान सांगलें की आपूण आपल्या शुल्क येवजणेचो एक भाग म्हणून 90 दिसांचो विराम दिता, पूण चीना खातीर दरवाड रोखडीच 125% मेरेन वाडयता. संवसारीक बाजारपेठेविशीं चीनान केल्ल्या अनादाराचेर आदारीत अमेरिकेन चीनाचेर घाल्लें शुल्क वाडयता अशें ट्रम्प हांणी सांगलां. फाटल्या सप्तकात तांणी सवलतीच्या दरात लागू केल्ल्या हेर 75 राष्ट्रांक थाकाय दिली. काल ताच्या आदी चीनान अमेरिकेंतल्यान आयात केल्ल्या सगळ्या वस्तूंचेर 84% शुल्क लादून प्रतिजाप दिली, जे मध्यानरातींतल्यान लागू जाल्यात. IPL T20 क्रिकेटात काल रातीं अहमदाबादाच्या नरेंद्र मोदी स्टेडियमार गुजरात टायटन्सान राजस्थान रॉयल्साक 58 धांवड्यांनी हारयले. 218 धांवड्यांचें लक्ष गाठतना राजस्थान पंगड 19.2 षटकात फक्त 159 धांवड्यो करून भायर पडलो. ताचे आदी फलंदाजी करपाचो पर्याय घेतल्या उपरांत गुजरातान निर्धारीत 20 षटकांनी 6 बाद 217 धांवड्यांचो भक्कम आंकडो उबारलो. बॅडमिंटनात चीनांतल्या निंगबो शारांत चालू आशिल्ल्या बॅडमिंटन आशिया चॅम्पियनशिपात भारतीय शटलर PV सिंधू, प्रियांशू राजावत आनी किरण जॉर्ज हांणी एकेरी प्री क्वॉर्टर फायनलींत प्रवेश केला. 2 फावटी ऑलिंपीक पदक जिखपी सिंधू आयज सकाळीं बायलांच्या एकेरी सर्तीच्या दुसऱ्या फेरयेत जपानाची अकाने यामागुची हाचे आड खेळटली. काल अर्जेंटिनाच्या ब्युएनॉस आयरेसात जाल्ल्या ISSF विश्वचषक 2025 सर्तींतल्या नेमबाजीत भारताच्या आर्या बोरसे आनी रुद्राक्ष पाटील हांणी मिश्र 10 मीटर एअर रायफल सर्तींत रुप्या पदक जिखलें. भारतीय जोडीक फायनलींत चीनाच्या वांग झिफेई आनी सोंग बोहान हांचे कडल्यान 17-9 अशी हार खावची पडली. आतां भारताची पदकाची संख्या 4 भांगरां, 2 रुपया आनी 1 कांशा पदकां मेळून 7 मेरेन पावल्या आनी पदक तालिकेंत चीना फाटल्यान भारत दुसऱ्या सुवातेर आसा. ही सर्त आयज सोंपतली. टेनिसांत रोहन बोपण्णा आनी बेन शेल्टन पयले सर्तींत मॉन्टे कार्लो मास्टर्सांच्या दादल्यांच्या डबल क्वॉर्टर फायनलींत पावले. इंडो अमेरिकन जोडयेन रोमांचक मॅचीत तिसऱ्या मानांकीत इटालियन जोडी सिमोन बोलेली आनी आंद्रिया वावसोरी ह्या जोडयेक 2-6, 7-6 आनी 10-7 अशा सेटांनी हारयले. भारतीय हवामान खात्यान आयज अरुणाचल प्रदेश, आसाम, मेघालय आनी सिक्कीम हांगा कांय सुवातींनी घोग्यांनी पावस पडपाचो अदमास काडला. बिहार, उप हिमालयन अस्तंत बंगाल आनी सिक्कीम, तामिळनाडू आनी केरळांतूय अशीच परिस्थिती अपेक्षीत आसा. भारतीय हवामान खात्याच्या म्हणण्या प्रमाण उत्तराखंड, झारखंड, हिमाचल प्रदेश आनी पंजाबात विजा सयत वादळ येवपाची शक्यताय आसा. मजगतीं आयज रातच्या वेळार राजस्थान, मध्य प्रदेश आनी गुजरातात उश्णतायेची ल्हार आनी उश्णताय राती भशेनच उरतली. तशेंच फुडल्या 3 दिसांत वायव्य भारतात चडांत चड तापमान 2 ते 4 अंश सेल्सियस ल्हवल्हव वाडटलें असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. 2008 वर्सा मुंबयच्या आतंकवादी हल्ल्यांतलो आरोपी तहव्वूर राणाक अमेरिकेंतल्यान प्रत्यार्पण करप हे मोदी सरकाराच्या राजनैतिकतेचें यश अशें केंद्रीय गृहमंत्री अमित शाह हांणी म्हळां. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी काल ब्रातिस्लावा हांगा स्लोवाकियाचे समपदस्थ पीटर पेलेग्रिनी हांचे कडेन बसका आनी प्रतिनिधी मंडळ पातळीचेर चर्चा केली. महावीर स्वामींची 2623वी जयंती म्हणजेच महावीर जयंती आयज भक्तीन आनी उमेदीन मनयतात. IPL T20 क्रिकेटात काल रातीं गुजरात टायटन्सान राजस्थान रॉयल्साक 58 धांवड्यांनी हारयले, तर ISSF विश्वचषक 2025 सर्तींतल्या नेमबाजीत भारताच्या आर्या बोरसे आनी रुद्राक्ष पाटील हांणी मिश्र 10 मीटर एअर रायफल सर्तींत रुप्या पदक जिखलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आमचे मुखावेल्यो राष्ट्रीय खबरो तुमकां आयकूंक मेळटल्यो सांजेच्या 6:30 नमस्कार.